The Khandepar flyover requires major look through as the completion of the flyover still remains pending. Khandepar local Banudas Naik, while speaking with the media, said that demolition of the house obstructing the flyover was completed 2 years back, but no authority has proceeded to get the flyover completed. Banudas appeals to the local MLA and the CM to take the flyover work into consideration at the earliest and get it completed. तेना जो सरकारान फ्लायओवर बांदलेलो खांडेपारा तो इनकम्प्लीट आसा. जाली 7 वर्सां गेली हो फ्लायओवर बांदल्या, तो अर्दवट आसा. आनी जे तरणाटे रातचे येवन बियरी पिता जावं सोरो पिता, मस्ती करता, आनी तांकां नशा चडल्या नंतर ते रस्त्यार बाटले फोडटा. तशेंच लोक हांगा रातचे रस्त्यार वॉकिंग करता, ते वॉकिंग करता आसतना तेंचेर कितें जावचें न्हू, ते गुंडागर्दी करचे न्हू, ते सोरोपी सोरोपीत तेजे बेब्यांनी कांय करचें न्हू, म्हूण तेजेर सरकारान दखल घेवपाक जाय. आनी जो हो ब्रीज अर्दवट उरलेलो ते 7 वर्सां जाली, तो एक घराचो इशू आयला. आमचो खांडेपारकार जज तो तेजो इशू सेटल जावन घर मोडून 2 वर्सां जाली. आयज सरकार जागो जायना, सरकार जागो जावपाक जाय. कित्याक हे लोकांले पयशे बांदून दवरल्या 7 वर्सां जाले, ते कंप्लीट करपाचो ब्रीज आनी ते नॅशनल हायवे फुडल्या रोडाक टच करपाचो. आनी हेच हांव मागणें मागतां आमचे स्थानीक आमदार आनी मंत्री आसा रवी नायक, हेणें जबाबदारी घेवन हे सगळें कंप्लीट करपाक जाय. हे ब्रीज हे 2022 तरी म्हाजें मागणें आसा, 2022 तरी तो कंप्लीट करपाचो. आनी रवी नायकान आनी ह्यो बाटल्यो बिटल्यो फोडटा त्यो सरकारान हेजे दखल करपाची. आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सांगता अशें करतलो, तशें करतलो, तशें करतलो. म्हाका सांग, 7 वर्सां जालीं हो ब्रीज इनकम्प्लीट कित्याक? तूंच आशिल्लो फाटल्या 5 वर्सां सरकारांत. हे पब्लिकाचे पयशे, तुजें जर घर मोडलें जाल्यार तूं सारको करतलो काय ना करतलो आशिल्लो? आनी आयतां जे ते गाडयो येता ते सायडीच्यान कर्नाटका महाराष्ट्रा, ते ओल्ड ब्रिजाच्यान वयना, कारण ते ओल्ड ब्रिजार ब्लॉक जायत म्हणून ते ओपा रोडाच्यान सर्वीस रोडाच्यान वयता. आनी जर हांगा कोणी एक्सिडंट जावन मेले जाल्यार तेन्ना तुमी जागे जातले? बाबा, तो ब्रिज करपाक जाय म्हणून सर्वीस रोडाक कनेक्ट करपाक जाय, हेची दखल घेयात. गोंयच्या सरकाराक प्रमोदाक सांगता दखल घ्या आनी बेगीच्या बेगीन हो सुरू करून दी. फॉर प्राइम मीडिया जर्नलिस्ट संजय नाईक पोंडा.